so much. Tis गोड गोड tis, आईस तुझो वाढीस गोड गोड tis, मुलाची दिवाळीला 20 आणि 30. मतदारसंघातील म्हणजे आईला 20 आणि 30. सगळी आम्ही करता तुझी अपूर्बाय, सगळी आम्ही करता तुझी अपूर्बाय, बरे जीवित मिळू आणि सदा खुशाल काय. जन Happy birthday to you, happy birthday to you. एका नेतृत्वान सुद्धा पळोवपाक मेळटात. संकल्प भाईचे फुडारपण तशेंच आसात. चडांचड पाशियस, धडपड आणि जनसेवेची तळमळ. म्हाका दिसता ह्या शिक्षके खातीर नेटान ताळयांचो गजर सुरू करपाक जाय. अशा टिचरींचो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात अभिमान आसात. कित्याक आयज आधुनीक जे आसा ते ह्या बर्थडे वेळार चालू जावपाक जाय. म्हणजे आपल्या प्रत्येका विशयी अपूर्बायेन तांची देख घेत आसतना आयज म्हाका दिसता हो मतदारसंघ ह्या मतदारसंघ बरोच दनपारचो वेळ आसा. सगळ्यांचे पोटान काव काव करतना भाशण चड करप न्ही. पण म्हजो मित्र संकल्प आमोणकर हाजो आयज वाडदिवस आनी वाडदिवसाक ताका परबी दितना सगळ्यांच्या साक्षीन हांवें बी हजर रावप हें म्हाकाय एक मैत्रीपूर्ण वातावरण आसा. आनी ह्या ताच्या वाडदिवसाक आमचे मदीं आसात आमचे कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसाय, त्याच बरोबर आमचो ज्येष्ठ श्रेष्ठ आमचे दिगा आमोणकर, त्या बरोबर शर्मत पै राजपूतार दक्षिण गोंयचो अध्यक्ष, मतदारसंघाचो अध्यक्ष बाब अविनाश नायक, त्याच बरोबर आमचे जनरल सेक्रेटरी सर्वानंद भगत, तांचे आई वडील, त्याच बरोबर दीपक नायक बोरकार, असो फाटल्यान दीपक नायक नागडे आणि आमचो प्रसाद प्रभुगांव, कारण पत्रकार मंडळी हांगसर सगळे ज्येष्ठ श्रेष्ठ DYSP पासून सगळे आसात. तुमकां सगळ्यांक वाडदिवस तशे येतात वतात, पण राजकारणातल्या लोकांच्या वाडदिवसाचेर केन्ना केन्ना खूब लोक प्रश्नचिन्ह करतात, कित्याक करतात काय म्हणून. पण एक दीस असो दवरून त्या निमतान भितर समाजाक कितें तरी आपण दिवपाक शकता. कोण एक खंयचे तरी क्षेत्रांत मुखार आसा ताजेर फाटीचेर थाप दिवपाक शकता. त्याच बरोबर तांचे बरोबर सगळ्यांचें एक स्नेह भोजन जाता, मनोमिलन जाता, मेळपा खातीर एक प्लॅटफॉर्म तयार जाता. आनी त्या हातूंतल्यान भितर एक तांचे कडल्यान आपण एक आशिर्वाद घेवप की बाबा हे आशिर्वादान भितर आपल्याक इल्ली उर्जा मेळटा. म्हणून हे वाडदिवस आसता ते साजरे करतना एक उर्बा येता. संकल्प आमोणकार राजकारणान अनेक वर्सां आसा आनी आतां इतले तरेन तो भितर पर्कुलेट जाल्लो आसा की तळागाळांतल्या लोकांचें काम कशें करपाक जाय तें घेवन भोंवत आसता. ताका ह्या म्हणजे हांवूय 2दा आमदार आशिल्लो. केन्ना केन्ना आमी कितें करतात, मातशे आमदार बी जाले की फायली आनी कोणा कडेन धाडटात, पण स्वता फायली आपल्या खात्यान मारून ऑफिसराच्या दारान वचून काम करपी अशे कोण तरी विरळेच आसता, थोडेच आसता. तातूंत भितर आमी संकल्पाक पळयलो. आतां संकल्पाक इतल्या खातीर पळयलो की त्या ऑफिसान गेले की संकल्प लांब रोवन असो म्हणून तो रोखडो दिश्टी पडटा आनी तो हो कित्याक आयला काय अशें म्हटलें बरोबर आपलें काम करपाक आयला. बरें ऑफिसरांकय बी दिश्टी पडटा तोय लांब आसा न्ही, म्हणटकीर ताजें कामूय फास्ट जाता. पण ताजो प्रत्यय हो ही सगळी गर्दी पळयली तातूंत. पयर हांवें ताका सहज अशें म्हटलें की मन की बात कार्यक्रमाक तुजो जोड धरया. ताणें आनी ताज्या बायलेन श्रद्धान ज्या तरेन सगळो हांगासर महिलांक आनी भुतांचे इन्चार्जाक गोळा करून जे पळय काम केलें, हांच्यांनी काम केलें, सर्वानंदान काम केलें, दत्ता गोलकरान काम केलें, गोविंद तोरटकरान, आमचे शर्मा सगळ्यांनी काम केलें दीपकान. ताजो हे सगळें काम करता म्हणून म्हाका शाबासकी मेळ्ळी, नाजाल्यार आमकां कोण शाबासकी दिवना नाशिल्ले. त्या मन की बातान माननीय नरेंद्र मोदीचो कार्यक्रम पळोवपाक अख्खे देशान भितर गोंय हें नंबर 1 आशिल्लें. जाच्या वोटिंगाच्या पर्संटेजीचेर आमी 6.5% वोट जो आसा
म्हणजे 6.5% वोटरांक आमी मन की बात पळोवपा लागून सकले स्तरा कडेन पर्यंत हाडले आनी माननीय नरेंद्र मोदीचें तें भाशण सगळ्यांनी आयकताले. ही जी पळय जी शक्ती जी आसा, ही जी पळय जागृताय आसा, ती करपा खातीर तो आनी ताजी पळय ज्या तरेन घरकान लोकां मदीं रावन वावुरता ती ही सगळी गर्दी. आनी म्हणून आयच्या दिसा देवा कडेन मागता दामबाबा कडेन, म्हळ्यार वास्कोच्या दामबाबा कडेन, मडगांवच्या दामबाबा कडेन, सगळे कडेन दामालीच्या दामबाबा कडेन की ताका बरें आयुश्य, बरें आरोग्य दिवचें आनी ताच्या मनान ज्यो कितें इच्छा आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी काम करपाक उरपाक येवपाक ताजी प्रगती जावची, प्रतिश्ठा मेळची आनी जी ताका अपेक्षीत जे आसा तें ताका मेळचें. आनी येणाऱ्या हातून भितर 27 आमी 30 नारो दिला, ताका धरूनच दिला तो भितर जावं आमी तो आमच्या फळादी आनी परत आयुश्य बरें आजचें जाल्यार ताका सगळें सुख समृद्धी मेळची म्हणटा आनी म्हजी दोन उतर सकयल आमदार संकल्प बाबा आमोणकार हेज्या आज वाडदिवसाच्या निमित्त ताका म्हज्या प्रिय मतदारसंघाच्या वतीन हांव खूब लाख शुभेच्छा व्यक्त करता. ताज्यो मनोकामना आसा, इच्छा आकांक्षा आसा आनी ह्या वास्कोकारां खातीर ताजें जें स्वप्न आसा तें पूर्ण जावपा खातीर ताका देवान बरे तरेची भलायकी यश प्राप्त करून दिवचें हेच ईश्वर चरणी ह्या वेळाचेर हांव मागता. संकल्प बाबा हो म्हजो जुनो मित्र, जाणीन राजकारणांत येवपा खातीर पयलो समाज सेवा केल्ली आसा. हार न मानता, न थकता, न थांबता किंवा निराशेच्या वाटेचेर न वता आसतना सदांच आशावादी राविल्लो आसा. संकल्प बाबाचे जर पॉलिटिकल जर आमी राजकीय कारकिर्द जर पळयली, आज आम्ही हांगा खास करून उपस्थित आसा आमचे मुरगांवचे लाडके आमदार श्री संकल्प आमोणकर यांचो 51 बर्थडे सेलिब्रेट करपाक काटेरी वाटेचेर ताणेन पावलां घालीत आज गोंयचे विधानसभेत पावलेलो आसा. अवघ्या कमी मतांनी सुद्दां हार पत्करची पडली पण तरी आसतना भिलें ना. आणि म्हणूनच हांव सदांच सांगता जे मनशा भितर कन्सिस्टंटी आसा, जो सातत्यान जो लोकां खातीर वावरत आसता ताका एक दिसपाक एक तरी लोक पावती दितात आनी त्याच पावतीच्या माध्यमांतल्यान आज संकल्प आमोणकर आपल्या मतदारांक संघा खातीर आनी आपल्या गोंयच्या लोकां खातीर आज वावर जो करता तो वावर असोच मुखार व्हरपा खातीर ताका परत एकदा शुभेच्छा. माझो मित्र संकल्प आमोणकर हेका आमी वाडदिवसाच्या लाख शुभेच्छा दिवपाक हांगा एक जनसागर येयल्ले आसा. त्याच मदीं आमचो पार्टी अध्यक्ष दामूबाई हांगा आसा, मागीर आमचो जनरल सेक्रेटरी, आमचो सगळे बाकीचे सगळे आनी म्हाजो मित्र बाब संकल्प आनी मिडिया भाव आनी तेजे सगळे भाव भयणां कार्यकर्ते तेजे मोठ्या संख्येन येयला. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. संकल्प तेजे बद्दल हांव सदांच उलयतां. पयलें आसतलें तेज्या मिटिंगेक हांव येता, केन्ना केन्ना भाशणूय करता. तुमकां असो आमदार हांवें लास्ट टायम तुमकां म्हटलां, तुमी 2 फावटीचें इलेक्शन तुमी रिवर्स केलें, कारण हांवें तेजें उदाहरणय तुमकां पयर सांगलें. एक बरो मित्र म्हाका एसेंब्लीन सुद्दां खूब मदत करपी, आमी एकामेका कडेन डिस्कस करपी आनी खरेंच तेजें म्हाका जें कितें मार्गदर्शन आसा तें म्हाका खूब मोठें. कारण CMय तेजो तसो बरो मित्र आसा, दामूबाई ताका सामको बरो हें करता, बाकीचे सगळे जे टीम आसा ताका खूब मदत करता आनी त्या प्रमाणे तो एक असो भुरगो प्रत्येक मनशा कडेन सारको आपण एक सारको ल्हान कसो वचोन आपली कितें कामां आसा रिस्पेक्ट कसो दिवप, जाणट्यांक नेणट्यांक कशें घेवन फुडें वचप, आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक लागून कितले झटपट हांव ताका पळयता एवरी टायम आपल्या मतदारसंघाचे टॅक्सीचे इशू फिशरमॅन काडीत आसता तो. आनी मेन म्हणजे म्हाजें घर हें आमी पयरूच आमच्या मुख्यमंत्र्याचे हस्ते तेच्या मतदारसंघान आमी तांकां सगळीं फॉर्मां दिल्या. म्हाका दिसता थोड्यांक तांकां घरां आमी दिल्याय बी. आमी पणजे कार्यक्रम केल्लो आनी जी उरल्या ती ह्या दिसांनी थोड्या दिसांनी ती तेंच्या नांवार करून आमी ऑलरेडी केल्या. तो तुमकां सगळ्यांक दितलो. आयच्या ह्या ताका बर्थडेच्या आमी सगळे जाण म्हाजे मित्र आनी तुमचे सगळे मतदारसंघात लाडक्याक विश करपाक येयला. खरोखरच तुमचे सगळे आभार व्यक्त करता आनी जे तेजें कितें विजन आसा हे तेजें सदांच विजन जें आसा तें पूर्ण जावचें इतलेंच हांव देवा कडेन मागता, दामबाबा कडेन. थँक्यू. ताका वाडदिवसाची इम्युनीट परबी दिता. त्याच नितीन आयज हांव पळयता म्हणजे बर्थडे कोणी खंय सेलिब्रेट करता खंय हॉलान करता आनी कितें करता. आयज आपल्या मतदारसंघात बर्थडे सेलिब्रेट केलेलो आसा.
कारणान की सगळ्या मतदारसंघाचे ताका आशिर्वाद मेळचे म्हणून आनी आयज हांगा पळयता खूब जाण ताका मतदारसंघाचे कार्यकर्ते येता आनी ताका खूब दिसता हीच ताका आशिर्वाद. हांव देवा कडेन मागता ताका उडंद आयुश्य मेळ्ळें म्हणजे भरभराट जावं न्ही आनी पॉलिटिकल कॅरियर हेच्यान फुडें वाटचाल बरी जावची अशी देवा कडेन मागता आयज बर्थडेच्या निमतान. आमी कितलींशीं वर्सां जे आसा ग्रास रुटाचेर जे आसा काम करता आनी जे आयज लोकांचो जो आसा प्रतिसाद आमी पयलो जाल्यार म्हाका हितून मातसो पसून दुबाव आमच्या अध्यक्षान जे आसा ऑलरेडी अनावन्स केला की 30 जी सीट्स जे भारतीय जनता पार्टीची जी आसा जिखोंक वयता तितून संकल्प आमोणकर जो आसा निश्चितूच जे आसा तितून जे जिखोन येता आनी इनडायरेक्टली जे आसा अध्यक्षान हें क्लियर केला की संकल्प आमोणकर म्हणटा मुरमगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जो आसा ह्या पाटी जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे आसा चिन्नाचेर जे आसा इलेक्शन लडपाचो आसा. म्हाका दिसता खंयच घोशणा गोंयभर आयज जे आसा आमचें इलेक्शनाचें जें वातावरण आसा ह्या वातावरणान जे आसा खंयच म्हाका दिसता गोंयभर अध्यक्षान जे आसा क्लियर कट अशें जे आसा खंयच एक इन्स्ट्रक्शन दिवना की बाबा BJPचे जे आसा चिन्नाचेर जे आसा कोण झगडटलो म्हणून. बट संकल्प आमोणकराचे आयज हेजेर अध्यक्षान क्लियर केलां की 30 जी सिटां भारतीय जनता पार्टी जिखतली. तितून जे आसा संकल्प आमोणकर निश्चित जो आसा भारतीय जनता पार्टीचा जिखोन जे आसा 2027 गोंयच्या असेंब्लीन वयतलो.